ओम नमः शिवाय. श्री गुरुदेव दत्तात्रय महाराज की जय. आजच्या या श्री गुरुदेव दत्तात्रय महाराजा मूर्तीच्या आगमनाक आमचे मध्ये असतात आमचे मराठीक झडपी मेंबर बाब सिद्धार्थराव देसाई तसेच सोडल्याचे आदले सरपंच डेप्युटी सरपंच आणि आताचे पंच बाब कमी फर्नांडीस आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष बाब साईदीप तसेच दीपू भारत हांगा जमिल्ली सगळी आमची गांवकरी अखेर हांव सजमतां की हो सण आमचे मध्ये आयिल्लो आसा. फाटल्या 4 वर्सांचा कठोर असे परिश्रम आम्ही घेतले. सगळ्यांचे सहकार्य सगळ्यांचे कॉपरेशन आणि हात करून सगळ्यांचो एक मोलाचो टायम काढून सगळ्यांनी आयज आणि पुनर्वसन जे आमच्या देवूळ आज पुनर्बांधणी जाल्ले श्री देव दत्तात्रयाचे ते आमच्या प्रत्यक्ष आम्ही पाविल्ले आसा त्या क्षणाक पावल्ले आसा. अवघे आम्ही 2 महिन्या भितर 1.5 महिन्या भितर आम्ही हेजे उद्घाटन करतले. तर आयज आमची मूर्तीचे जे क्षणाचे आम्ही इतले आतुरतेन पळयताले ते क्षणाची मूर्ती आज देव महाराज आमचे मध्ये पावल्लो आसा. आपली स्थळां पावल्लो आसा. जी सगळ्यांचे अभिनंदन करता. हाच करून कमिटीचे पुराय गांवकऱ्याचे हाच करून आमचे हनुमंत भारत आमचे दीपक भाई पुराय सगळं समज त्याने पुराय एक मेहनत घेऊन एक मेहनतीचा एक कष्ट घेऊन सगळे खंय आपला टायम खंय तर टायम सुद्धा टायमाचे पर्व करना जाता. पावस जावं रात जावं दिवस जावं सदांच या देवळा मुखार सदांच आसताले. आम्ही सदांच पळयताले आनी आयज क्षण खरोखर पावलो आसा. खूप बरें दिसता. खूप अभिनंदनाचे पात्रता तुम्ही सगळे लोक आसात. आयज भरघोस पावसाक इतलो पावस झडोन सुद्धा जीव जल्लोष जो उमेद तुम्ही झेंडे मारून दाखयला आसा. खरोखर म्हाका देव दत्तात्रयाचो जावं त्याच्या तोंडाक पळयला वयता जे आमी आयज उमेदीच्या जाल्ल्याचे आहा. उमेद ही अशीच आमी फुडाराक दवरया. त्या 1.5 महिन्यांनी आमी सगळ्यांनी हो जल्लोष हो उत्साह आहा सगळे भुरग्यांनी आमी सगळे वचत वाडया. हांव मागता सगळ्या कडेन देव दत्तात्रयान अशीच कृपा सगळ्यांचेर दवरची. ह्या गांवचेर दवरची. ह्या मठाचेर दवरची. ह्या पुराय वाठाराचेर दवरची. ताचे सगळ्यांच्या बरें करून कल्याण जाते. सगळ्यांचे देव बरें करूं. हांव मागता आमचे झडपी मेंबर बाब सिद्धार्थराव आसा ह्या क्षणाक आमचे 2 शब्दान आपल्या वांगडान जाता. दत्तात्रय देवाक नमन करून आजच्या या क्षणाक खऱ्यांनी उत्सव एक मोठो उत्सवाचो आणि एक मोठो आनंदाचो क्षण हो. कित्याक पळोवपाक मेळटा आमी आमचे बरोबर आमची ह्या क्षणाक आमचे आसात आमचे बीजेपीचे मंडळाचे अध्यक्ष आमचे मनोज बाब आमचो ह्या वाठाराचो पंच आनी आदलो सरपंच आमचो टोनी बाब आमचे डेप्युटी सरपंच दीपश्रीबाई आमचो कमिटीचो साईदीप आनी सगळे परत आनी सगळे कमिटीचे मेंबर गांवचे सगळे भाविक हे खऱ्यांनी आनंदाचो आणि उत्सवाचो हो एक क्षण आणि बरें दिसता. ह्या वेळार जेन्ना मूर्ती हाडटात तेन्ना एक प्रत्येक भाविकाच्या मनाक जे आमी उत्साह पळयताले दिंडी मारतना सुद्धा इतलो पावस आयलो पूण तरी आसतना सगळे भाविक ज्या उत्साहान आनी एक भक्तीन जे हांगा दिंडी मारून सगळे जे उत्साह सेलिब्रेट केल्ले आसा ते खातीर हांव सगळ्यांक मनांतल्यान शुभेच्छा दिता. आनी मेन चड करून आमच्या कमिटीक जे म्हाका दिसता कितलीशीच टायम जालो परिश्रम करून ह्या देवळाचें काम जे हाती घेतले खंयचेय म्हाका दिसता देवळाचें काम हाती घेतना आमकांच तांकां खबर आसता की कितले ते आमच्या फॅमिलीक आनी खंयचे जे सण जे आसता आपलो टायम कितलो आपलो टायम हे करून आपले एक काम जे वास्तू बांदपाचे हाती घेतले आसा ताचे खातीर कितले टायम दिवपाक पडटलो. आनी म्हाका दिसता इतलो टायम तेणे आपल्या फॅमिलीचे टायम आनी घरांतलो सॅक्रिफायस करून आयज म्हळ्यार गांवचे खातीर आनी देवा खातीर जो आयज म्हाका दिसता हो क्षण सगळो आपलो टायम दिवन आयज जी वास्तू बांदपाचे सगळ्याचे म्हणजे गांवची लोकांचे हे आसले ते म्हाका दिसता वास्तू तयार जाल्ले आसा. आनी ते अवघे मनोज लोकांक सांगले ते प्रमाणे 1-2 म्हयन्याक आमचे मूर्ती प्रतिश्ठापन जातले. आनीक म्हाका दिसता इतले उत्साह आनी इतलो ह्या पावसाक सुद्धा जावन इतले लोकांचो उत्साह आनी इतलो पळोवन एक मन भरभरून वता आनी सगळ्या लोकांक हांव शुभेच्छा दिता. आनीक आमचे कडल्यान म्हाका दिसता खंय तरी आमचे कडल्यान कितें करपाक मेळ्ळें फुडें आनी कितें जायें आनी आमचे कडल्यान कितें करचो अपेक्षा आसा तेणी हावेंच आमचे कडेन सांगचें. आमचे कडेन कितलें करपाक मेळटलें देवा खातीर आनी तेंचे खातीर आमी सदैव तेंचे बरोबर आसतले आनी सदांच करतले. ह्या क्षणार म्हाका ह्या मेळ्ळें आनी दिंडी मारपाक मेळ्ळी आनी तुमचे मदीं रावपाक मेळ्ळें आनी तुमचे मदीं ह्या क्षणाक म्हाका सहभागी करपाक मेळ्ळें त्या खातीर हांव सगळ्यांचे तुमच्या मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू. जसे हांव एक 2 शब्द हांव तुमकां येणारे आमी डिसेंबर महिन्यात झडपीच्या इलेक्शनां वता आनी तूं सगळ्यांचो आशिर्वाद दिता आमी झडपीचे सिद्धार्थ बाबाचे वता हेच तुमची अपेक्षा करता. एक असो व्यक्ती जो आपलें नांव सदांच घेनाका म्हणटा आनी काम सदांच सदांच फुडें व्हरतना आनी केन्नाच म्हाका जाता की आपलें नांव सदांच घेनाका आनी आपल्या उलोवपाक सदांच दिनाका. पूण असो क्षण आसा की गांवांत एक मूर्ती येता आनी आमची सहभागी जाता सदां आमची मदीं आसता. आमच्या ह्या वाठारांतलो पंच बाब आठवणी बाबा कडेन मागता की 2 शब्द सांगता कित्याक मोलाचो वांटो तुजोय आसा. तूं सदांच आमकां हातभार लायता. 2 शब्दांत तुवें वर्णन काबार करता.
देवीक नमन करूंक येयल्ल्या सगळ्यांक पयलीं स्वच्छ रावन येवकारी दिता. कारण भरपूर पावस आशिल्ल्यान आनी इतली तुमी दिंडी मारून आमी 2-2.5 वस्तां पासून आमी पळयताले, फाटाफाट येताले. पूण इतलो लोक ही उमेद म्हाका इतली दिसता आयज बऱ्यांनीच असोच हांव मागता. इनॉग्रेशन हेज्यानूय डब्बल लोक जावचा आनी देवीन सगळ्यांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. डान्स करून हिंगा जमिल्ल्यांक आनी जे आयतल्यात तांकांय बीन आनी देवीन भरपूर तांकां आशिर्वाद बरी भलायकी दिवची हेच मागणें. मूर्ती स्थापना जेन्ना कार्यक्रम म्हाजे कडल्यान 100 खुर्च्यो देवळात दितलो. त्या बरें हांव मुद्दम सांगता हांगा जे झडपींतल्यान फुडाराक सुरू जाले आनी तातले फुडें पेवर्ड्स घालपाचें कितें आसा सरावंडींग तें म्हाजे कडल्यान तुमकां हें की ते बाबाचा विजय असो. गडबीचं ह्याच उत्तराचं ह्याच त्याच्या उत्तरबाईच्या उत्तर हे सगळ्या आम्ही फाटल्या 5 वर्सात पळयत जाल्ले आसा. क्षण सोंपता सुद्धा आपल्या टर्माचो तरी ताणें म्हटलें की तो फुडलो टर्म आपलो येतलो, ताका देव दत्तराचा दितलो तितून शक्य ना तुमच्या सगळ्या आशिर्वादात तो असोच ताजो मोलाचो वाटो तो सगळ्याक दिला. फाटल्या 5 वर्सां आमकांय त्या देवाच्या आंगणान मेळटा अशी अपेक्षा धरता. आनी चड टायम काडनासतना जो आमचो सुतोदार आसा ह्या देवळाचो मोठो अध्यक्ष सायजीत नायक तेकडे मागता की सगळे भर पावसात जमलो तांचे वोट ऑफ थँक्यू काबार करता. आयज मूर्तीचे मनान केल्ली कारणान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमच्या फुडले प्रोग्रामाक सगळ्यांनी येवचें आनी हेज्या चड लोकांनी हजर जावचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. थँक्यू. श्री गुरुदेव दत्त महाराज की जय. श्री गुरुदेव दत्त महाराज की जय.